अध्यायी 18 देव आब्राहामाक दिश्टी पडता. मामरेच्या पवित्र रुखा लागीं सर्वेस्पर आब्राहामाक दिश्टीक पडलो. तेन्ना आब्राहाम दनपाराचे दगीक तंबाच्या दारा लागीं बसून आसलो. ताणें वयर पळयलें आनी तेग मनीस थंय लागसार उबे आसलेले ताका दिसले. तांकां पळयतच तंबाच्या दारा कडसो उठून तांकां मेळोंक तो धांवलो आनी धरणीर सरपटून तो म्हणा लागलो, सायबानो, हांव तुमकां मानवालां जाल्यार तुमच्या सेवाका सवें रावानासता मुखार वचा नाकात. इल्लें उदक हाडून दितां. तुमचे पांय धुवन रुखापंदाक विशेव घेया. हांव इल्लो उंडो हाडटां. फुडें वचे पयलें तो खावन इल्ली गटाय घेया. ह्या पसत तुमच्या सेवकाच्या घरा तुमी आयल्यात. तांणी जाप दिली, तुवें सांगलेले प्रमाणे कर. आब्राहाम तुर्तान तंबाक धांवून सारा सरशी गेलो आनी तिका सांगी लागलो, वेगीं 3 शेर पीठ मोळ आनी भाकऱ्यो कर. उपरांत गोरवां आसलेले कडेन तो धांवलो आनी तरणे आनी पुटपुडीत वासरूं ताणें विंचलें आनी तें चाकरांक दिलें. चाकरान तुर्तान रांदप केलें. उपरांत आब्राहामान दही, दूद आनी रांदलेलें मांस घेवन तांचे मुखार दवरलें. ते जेवतना आब्राहाम तांचे बगलेन रुखामळांत उबो रावलो. तांणी ताका विचारलें, तुजी बायल सारा खंय आसा? ताणें जाप दिली, ती थंय तंबांत आसा. तांचे पैकी एकल्यान म्हळें, फुडल्या वर्सा ह्याच वेळार हांव परतून तुमगेर येतलों. तेन्ना तुजे बायलेक साराक एक चरको भुरगो जातलो. सारा तंबाच्या दारा लागीं ताच्या फाटल्यान रावून तें आयकताली. आब्राहाम आनी सारा म्हातारीं जाल्लीं. उतार प्रायेक तीं पावुल्लीं. साराक म्हयन्याचो स्राव बंद जाल्लो. देखून सारा आपणा इतल्याक हांसून म्हणा लागली, हांव आतां जरोन गेल्ली म्हातारी आनी म्हजो गोवी म्हातारो. अशें आसता कुडीची दादोसकाय कशी म्हाका परतून मेळची? तेन्ना सर्वेस्परान आब्राहामाक विचारलें. सारा कित्याक हांसली आनी म्हणाली, हांव आतां म्हातारी जालें आसता म्हाका भुरगें कशें जावचें? सर्वेस्पराक कितेंय असाध्य आसा? फुडल्या वर्सा ह्याच वेळार हांव तुमगेर येतलों. तेन्ना साराक एक पूत जातलो. सारान नाकारून हांव हांसूंक ना म्हूण म्हळें, कित्याक ती भियेल्ली. पूण ताणें जाप दिली, ना, तूं खरेंच हांसलेय. ते मनीस थंयच उठले आनी सोदोमाचेर दिश्ट घालचे खातीर एका उंच सुवातेक गेले. तांकां वाट दाखोवंक म्हूण आब्राहाम तांचे सवें गेलो. सर्वेस्पर आपणा इतल्याक चिंतूंक पडलो, हांव करूंक वेतां तें आब्राहामातावन कशें लिपोवन दवरूं? ताची संतत व्हड आनी बळिश्ट जावंक आसा आनी ताचे उद्देशी संवसाराच्या सर्व राष्ट्रांक आशिर्वाद मेळूंक आसा. ताच्या भुरग्यांनी आनी ताच्या घराण्यान प्रामाणीकपणान आनी नितीन देवाच्या वाटेन चलोवंक आदेश दिवच्या खातीर हांवें ताका भिंचला. हे परी सर्वेस्पर आपणे आब्राहामाक दिल्ली बासावणी कार्यारुपाक हाडटलो. उपरांत सर्वेस्परान म्हळें, सोदोम आनी गोमोर्रा विरोध भोव व्हड जाल्या. तांचे पाताक खरेंच भोव व्हड आसा. हांव सकला वचून तांच्यो करण्यो हांवें तांचे विरोध आयकल्ले बोबेक ताळ पडटात की ना म्हूण पळयतलों. हाची हांवें खबर घेवंक जाय. ते 2 मनीस थंयतावन सोदोमाचे वाटेन गेले. पूण आब्राहाम सर्वेस्परा मुखार थंयच उबो रावलो. आब्राहाम सर्वेस्परा सरशी वचून विचारे लागलो, खोटें सांगाता, नितीवंत सय तूं नास करताय? चिंतया, शहरांत 50 नितीवंत मनीस आसात. तर सगळ्या शहराचो तूं नाच करतलोय आनी तांतू आसलेल्या 50 नितीवंत मनशांक लागून तो वाटोवचो नाय? अशें केदींच करिनाका. कित्याक खोटें सांगाता नितीवंतांक जिवशी मारल्यार नितीवंतांक आनी खोट्यांक एकाच तरान लेखिल्ले परी जाता. अशें केदींच करिनाका. सगळ्या संवसाराच्या मुनसुबीदारान नितीक पसंद जाल्लें करूंक जाय न्हय? सर्वेस्परान म्हळें,
सोदोम शहरांत 50 नितीवंत मनीस म्हाका मेळटीत जाल्यार तांचे खातीर सगळें शहर हांव वाटयतलो. अब्राहमान जाप दिली, हांव धूळ आनी गोबर तरी सर्वेस्परा लागीं अशें उलोवंक धैर्य घेतां. चिंतया, 50 नितीवंत मनशांक 5 जण उणे आसात. त्या 5 जाणांक लागून तूं सगळ्या शहराचो नाश करताय. ताणें म्हळें, ना, थंय 45 नितीवंत मनीस मेळटीत जाल्यार हांव तसो नाच करचो ना. अब्राहमान परतून म्हळें, चिंतया, ते 40 मात्र आसात. ताणें जाप दिली, 40 जाणां खातीर हांव तसो नाच करचो ना. अब्राहमान म्हळें, हांव परतून उलयतां म्हूण म्हजो सर्वेस्पर रागार जायना जावं. थंय 30 जण मात्र मेळटीत जाल्यार? ताणें जाप दिली, 30 जण मेळटीत जाल्यार हांव तशें करचो ना. अब्राहमान म्हळें, परतून म्हज्या सर्वेस्परा लागीं उलोवंक हांवें धैर्य घेतलां. थंय 20च मेळटीत जाल्यार? ताणें जाप दिली, ह्या 20 जाणां खातीर हांव तसो नाश करचो ना. अब्राहमान म्हळें, म्हजो सर्वेस्पर रागार जायना जावं. निमाणें एक फावटी हांव उलयतां. थंय 10 जण मेळटीत जाल्यार? ताणें जाप दिली, 10 जण थंय मेळटीत जाल्यार हांव तसो नाश करचो ना. अब्राहमा लागीं उलोवन जातच सर्वेस्पर थंय तावन गेलो आनी अब्राहम आपल्या घरा परतलो.